अशोक रजनी या आयज तुडो गांवान भितर हॉट मिक्साच्या इनॉग्रेशना भितर सगळ्यांचें स्वागत आसा। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आयज एकाच दिसाक खुबशे कामाचो शुभारंभ जाता। आमचे मदीं आसात आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुरेश केपेकार, सरपंच बाबुंडा वरक, आमचे अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीचे चेअरमॅन बाब सुभाष, सगळे पंचायत सदस्य उपसरपंच, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ, हांगचे कॉन्ट्रॅक्टर, आमचे इंजिनियर्स आनी म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, तुडवा गांवाचो रस्तो जो 2014 जाल्लो दीस म्हाका तो 2013 सो ह्या म्हाका दिसता जवळ जवळ 11 वर्सां जालीं आनी 11 वर्सां नंतर परत एक फावटी आमकां हो योग आयिल्लो आसा। खंयचेंय काम केले नंतर ते 5 वर्सांनी परत जायना आनी 5 वर्सांनी हांव परत आयलो ना। दोश कोणी कोणाक दिवपाचो तुमी पळोवपाक जाय। ताजे नंतर परत एक फावटी हांव येतगच हो इस्टिमेट बी करून हाडपा खातीर आमकां परत एक फावटी 1.5 वर्स लागलें आनी म्हाका दिसता टेंडर जाल्लो खूब पयलीं, पूण तरी आसतना ताका आमकां एक लिमीट आसता की प्रत्येक मतदारसंघान भितर फक्त 10 कोटीची वर्साक कामां करपाक मेळटात। पयल्या वर्साक हे काम थंय लागलें ना, दुसरी प्रायोरिटी आसा त्यो गेल्यो। ह्या फावटीक हांवें तो मुद्दाम जावन घेतिल्लो आसा। आमची आयज रस्त्याचींच कामां 60 कोटीच्या वयर इस्टिमेट जावन कांय टेंडरय जावपाच्या मार्गार आसा, कांय टेंडर जाल्ले आसात, पूण ती सगळीं घेवपाक मेळनात। फायनान्शियल सगळ्यांचेर एक सिलींग घालून दिल्ली आसा, पूण तरी आसतना आयज प्रायोरिटी आमी ह्या भागान भितर दिली। नेत्रावळी पंचायतीन भितर आयज सादारण ते हे 90 लाखाचें काम आनी सकयल 3.5 कोटीचे दिसता। टोटल 3.5 आनी 1.25 कोटी म्हणजे ह्या इतक्या कामाचो शुभारंभ सादारण 4.5 कोटीच्या कामाचो शुभारंभ ह्या नेत्रावळी गांवांत एकच गांवान भितर जाता। 7 पंचायती, एक नगरपालिका म्हणून 8 हातूंतले तातूंतले अर्दो फंड आसा तो म्हगेलो नेत्रावळी ह्या वर्साचो वता। कांय ना, पूण लोकांनी आमचे बरोबर त्या प्रमाणे म्हाका दिसता की नेत्रावळी एकच पंचायत गेले ते निवडणुकीन भितर आमचे बरोबर रावली ना आनी त्याच गांवान भितर सगळ्यांत चड विकास जाता। आमी एक विचार करपाक जाय की कोणाक मनशाक खंय तुमी जे वनवास भोगलो म्हणटा न्ही, 5 वर्सां खूब कठीण वनवास भोगलो। 12 वर्स वनवास न्ही, ती 5 वर्सां सुसेगाद गेल्ले तुमी। ताजे नंतर रस्तो खराब जाल्लो कळ्ळें न्ही, आनी आतां हांव परत आयिल्लो आसा। म्हणूनच आनी वनवास तुमी भोगपा सारक्योच गोश्टी करतात। म्हाका केन्नाय दिसलें ना की ह्या वेर्ल्या गांवान भितर 22-25 भुरगे कामाकय लागले आसात। तरी आसतना जे पयलीं 75 वर्सां किंवा हें जालें तेन्नाच्यान 60 वर्सांक जितके कामाक लागले ना ते 1 वर्सा भितर किंवा म्हणजे 5 वर्साच्या टर्मान भितर 5 पटींनी 3-4 कितले म्हाका दिसता 2-3 कितले गव्हर्मेंट सर्वंट आसले। आयज ह्या तुडो जावं हातून भितर हांव सगळ्यांकच सांगना, पूण हायेस्ट एम्प्लॉयमेंट हांगा दिलो। हायेस्ट हांगा कोणी चिंतलें नासलें की हांगा त्या वेळार रस्तोय जातलो म्हणून। आयज रस्तो जातकच खडबडीत जातकच परत म्हाकाच गाळी पडटा की कित्याक लागून गेले त्या निवडणुके भितरय हांगा ह्या हॉलांनी बसून म्हजेर सगळी टिका जाताली। एक बूथ असो जालो की हो सगळ्यांच्यांनी प्रामुख्यान एकय घर मायनॉरिटीन आसलेल्या बुथाचेर म्हाका 100 मतांनी हांव फाटल्यान पडलो। लोकांची मानसिकता अजून कशी आसा म्हूण खबर ना म्हाका। म्हणून लोकांनी विचार करपाक जाय, विकास करता त्या मनशाक फाटीं उडोवन परत मागीर वनवासा वचपाचीच इच्छा आसा जर जाय जाल्यार मागीर वचपाचेंच। हांव इतकेंच मागता की नेत्रावळी भागान भितर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी, सगळ्या मतदारांनी विचार करपाक जाय की ज्या रितीन अटल ग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सी सगळे म्हणटाले की परिकाराचे आनी तांचे आशिर्वाद आसलेच,
हांव केन्नाय खंय कितें काम केलें जर जाय जाल्यार बुडबुड्याची तळी मनोहर पर्रीकरान केली, आनी कोणी केली. हांगा थळावें काम करतले जर जाय जाल्यार इस्टिमेट आमी करना, टेप आमी करनात, इंजिनियरां आमी हाडना, फॉलोअप आमी करना जाल्यार खंयचोय लिडर आसा तो पावपाक शकना. हें मुळावें काम आसा तें काम करून घेवपाक जाय. आयज म्हाज्या त्या कारकिर्दीन भितर हांगा फॉरेस्टाचे मागीर दुसरे प्रायवेट डिस्प्यूट आसा हांची NOC मेळना, हे रस्त्याचें काम जायना, सगळ्याचेर मात करून आमी केलें. कांय गोश्टी बेकायदेशीरय करच्यो पडटात. NOC मेळना जायना तेन्ना खंयच्यान तरी वापर करून करचो पडटा. आमकां खबर आहा रिस्क आसा. वेल्ले साळजिणी गांवांत भितर आयज कोणी व्हिडिओ काडटले पूण त्या वेळार सायकल वचपाक मेळना, मोटरसायकल वचपाक मेळना. त्या वेळार आमी म्हणजे फॉरेस्ट आडायता आसतना प्रत्येक दिसा प्रत्यक्ष उबी रावन काम साळजिणी पर्यंत केलो. रस्तो खडबडीत जातकच व्हिडिओ काडपाक कांय न्ही. आमकांय खबर नासता की कितले एफर्ट्स तातूंत भितर गेल्ले आसा ते. म्हणून आयज परत एक फावटी म्हाका दिसता की नेत्रावळी गांवांत भितर आमी काम करतात. तडल ग्रामाच्या विशय आमचे हें येता स्ट्रॉबेरीज. कोणी केन्नाय विचारली जर जायत ना कितें उरता, आमकां त्रासां उडयल्या सरकारान. उसा खातीरय त्रासान सरकारान उडयल्या, स्ट्रॉबेरी केले जाल्यारय त्रासान उडयल्या. बरें कोणाचें जाल्लें म्हणून म्हाका कळना. म्हणून कांय तरी पॉझिटिव्ह गोश्टी केन्नाय मायक धरल्या बरोबर पॉझिटिव्ह गोश्टी बाबा ह्या मनशान अमकें काम हांगा केल्लें आसा हें प्रत्यक्ष सांगपा जाय. प्रत्येक दिसा जर नेगेटीव गेले जाल्यार कशें जातलें. आमकां काम करपाची उमेद येवपा जाय न्ही. आयज म्हजो एक गांव आसा काजूगट्टो म्हणटा तें. त्या एक काजूगट्टो गांवांत भितर 10 कोटी लागतात रस्तो करपाक आनी मतदार कितले आहात 60 कितले. 60 मतदारां खातीर 10 कोटी रुपयाचो रस्तो आमी करतात. दुसरे वटच्यान त्याच बुथाचेर दुसरो रस्तो आसा तो कल्ला आसा. परत त्या कल्ला रस्त्याक 10 कोटीचो एस्टिमेट केल्लो आसा. 10-20 कोटी फक्त 120 मतदाना खातीर 20 कोटीचो रस्तो करचो पडटलो. ना जर जाय जाल्यार पणजे वचून आंदोलनां सुभाष फळदेसायाच्या नांवान जातात. आनी ज्या रस्त्या खातीर आमी करतात त्या रस्त्याचेर जे गांवचे लोक आसात रस्तो तांकां जाय, जमीन तांगेली आनी ते म्हणटा की पयलीं पयशे दवर आनी मागीर रस्ते हात घाल. आनी तो रस्तो जायना म्हणून मागीर पणजे आझाद मैदानाचेर बावटे लागतात की सुभाष फळदेसाय कांय करना. पण एक्विजिशन जाल्यार पसून पयशे मागीर मेळटा न्ही. ते म्हणटा की पयलीं कॅश हाडून दवर आनी ते आपल्या कडेन दी. गांवांत भितर केस्तांवां पूण भायर वचनात. कोण रामा काणकोणकार येतलो, कोण ती बाई, कोण ती वास्कोची तारा केरकर, हांकां तोंड खूब व्हडलें आसा. गांवांत भितर सॉल्व करा लोकांचे प्रश्न. म्हाका NOC हाडून दियात की ह्या गांवांत भितर रस्तो वचपाक जाल्यार ह्या लोकांच्या प्रॉपर्टींतल्यान वता. स्वताच्या प्रॉपर्टींतल्यान वतात तेन्ना पसून NOC मेळना आनी मागीर लोक भडकावन घालता. आयज आमी तेय टेंडर केल्ले आसात. खंयच्यानी जावन स्पेशल हें घेवन क्लॉजीस लावन हेय रस्ते आमचे जातले. काजूगट्टो रस्तो आयज सादारण 9 कोटी 70 लाखांचो रस्तो टेंडर जाला ह्या दिसान जातलो. कळ्ळें न्ही. सांगपाचो मुद्दो इतकोच की आमी ह्या एका विका भितर म्हाका दिसता 500 कोटीच्या आतां पर्यंत कामां आमी हें करतात. आयज एकाच दिसा भितर 20 कोटीच्या कामाचो प्रारंभ जातलो. हांगच्यान गेले नंतर आमकां हँडीक्राफ्ट विलेज, कुणमी विलेज ते 10 कोटीचें काम आनी आयज ह्या रस्त्याचीच कामां सादारण 10 कोटीच्या कामाचो शुभारंभ जाता. म्हणजे एकेका विकाक इतले मोठ्या प्रमाणान वो विकासाची कामां आमी हातान घेतिल्ली आसात ती बरी जातली. म्हाका इतकेंच की हें सगळें करता आसतना आमी मानवी विकासाचो अत्यंत गरजेन विकास करपाक जाय. म्हणजे हांगा स्ट्रॉबेरीजा सारके आयले, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कांय सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जाले. दुसरी पद्दत आसा की आमी जेन्ना कुणमी विलेज म्हणून हाडटले किंवा हँडीक्राफ्ट विलेज म्हणून हाडटले त्या वेळार थंय आमी कितें प्रोड्यूस केल्लें तें मार्केटींग जावपा खातीर हाडटात. म्हणून सायड बाय सायड आमकां ह्या क्षेत्रान भितर काम करपा खातीर आमकां हें जाय. तुमचो हो हॉल दिलो जर जायत म्हाका एक सादारण कोणी जर कुणमी साडी बी करतात खंयच्याय एक कॉमन प्लेसीचेर नाल्यार खंय हांव खंयच्यानी पयशे हाडटलो तुमकां मशीन घेवन दिता फुकट. घरा कडेन बायलो बसले जाग्यार जर एखादे वेळ साडी विणपाचें काम करता जर जाय ताजें मार्केटय आमी करतले. ह्यो सगळ्यो गोश्टी थंय जातल्यो. म्हणून सगळ्या कडेन मागता की एक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. आतां निवडणूक आसा 2024 निवडणुका. नरेंद्र मोदी सारकें एक मोठें व्यक्तिमत्व आमी ताका विश्वनेता म्हणटात. भारत देशाचें नांव इतके व्हडल्या पावंड्याचेर व्हरपी नरेंद्र मोदीक परत एक फावटी सगळ्यांनी उखलून धरपा. ह्या बुथाचेर तर आमकां 100% वोट्स पडपा जाय अशें म्हजें आसा. एक फावटी हें करून दाखयात. कळ्ळें न्ही. साळजिणी सारको बूथ आसा, रजनी आसा हांगा.
साळजेनी सारखे बूथ ल्हान बूथ आसा गोंयान भितर एक विक्रम करपा जाता 100% मतां एकाच जाग्यार आनी पडपा सारके प्रश्नच ना कळ्ळें न्ही तें जालें जर जाय जाल्यार एक वेगळें स्वरूप येतलें गोंयान भितर खंयचो बूथ आसा 100% मत हें नरेंद्र मोदीक पडलां सुभाष फळदेसाय सोडून दियात आमचे वैयक्तीक कितें आसलेलें पण नरेंद्र मोदी ह्या लोकसभेक संपूर्ण भारतान भितर नांव जावपा सारकें एक साळजेणी सारको बूथ आसा ज्या जाग्यार मतदान कमी आसा हो सहज आमकां 100% म्हणपाक मेळटा सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करात कारण आयज नरेंद्र मोदी सारको एक विश्वव्यापी नेतृत्व संपूर्ण विश्व ताजें आयकता त्या मनशाक आमी परत एक फावटी पंतप्रधान करपाक जाय नक्कीच तो जातलो पूण आमचो हांगा एक हायेस्ट मतदान घेवन हांगचो खासदार थंय वचपाक जाय गेले त्या फावटी आमी सार्दीन म्हणटा ताका दिलें खबर आहा कोणी सार्दिनाक पळयलां हांगा ना येवपा सोड हरशीं कोण पेपरान पळयलां पेपरार पसून ज्या मनशाक पळयलें ना तो खासदार जावन गेलो आमचो कळ्ळें न्ही म्हणून असल्या मनशांचेर विश्वास दवरता आसतना आमी खूब मोठे आमी म्हणना की तुमी सार्दिनान मारलो आनी सार्दीन तुमच्या मतांचेर निवडून आयलो बिलकूल ना पूण आमी आनी मातसो जर फोर्स मारलो ह्या बुथाचेर आनी 5-25 मतां दिल्लीं जाल्यार सार्दीन येनासलो भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार येता आसलो आयज आमचो नरेंद्र सावयकर ह्या गांवांनी भोंवतालो प्रत्येक जाण ताका वळखता काय ना नरेंद्र सावयकरा वळखता मरे सार्दिना आमी केन्ना पळयलोच ना पूण सार्दीन हें जाला खासदार जालो सो ह्यो गोश्टी आमी लक्षांत दवरपा जाय परत एक फावटी आमचे पंचायतीचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता आतां एक आमी केबलाचेंय काम आसा तें आडकून उरलें हांगा प्रत्येक फावटी झाड पडटा आनीक लायट ना जाता त्या खातीर अंडरग्रावंड केबल म्हाका दिसता की हें काम हांवें पयलीं टर्माक सुरू केल्लें तें आजून कंप्लीट जायना 2016क हांवें पांयाभरणी केल्ली पूण मदलीं 5 वर्सां आमचे कडेन ना आनी गेलीं 2 वर्सां हांगा वयर येवपाचें काम फॉरेस्टान आडान दवरलें तें आमी उच्चस्तरीय बैठक मंत्र्या कडेन घेवन खूब फावटी ताजें फॉलोअप करून हे कामाचें आयज NOC मेळ्ळें आसा आनी अंडरग्रावंड केबलींग वयर येतलो जाणी म्हळ्यार केन्नाय खंय झाड पडलें कितें जालें जाल्यार लायट हें जावपाक ना तुमी सगळे सहकार करा ताका ते ट्रेंचीस बी मारले पळय कॉपरेट करपाक तांकां आतां मदीं मदीं येतले पण रस्तो बारीक आसा तेन्ना ट्रेंच आसतलो आमी सांगतले ताका की बेगून बेग घालून ते कंप्लीट करात पूण प्रत्येक जाग्यार जर विरोध करपाक गेले जर जाय जाल्यार कामां परत येवची ना तुमी मातशी अनेक विशय BSNL पयलीं तेंचो टावर पंच अंडरग्रावंड कितले करपाचे आसा ते बरोबर जर जायत जाल्यार बरें जातलें हे एक फावटी वस्तू पयलीं तेंच्यांनी सर्वे केल्ले न्ही सॅटेलायटाचेर तितली हें मेळना म्हणटा तेंकां ते आनी कॉपर केबल घालताले एस्टिमेट चड वाडटा आमी तांकां प्लेस बी मातशें हालोवन हें कर म्हणल्यार ते ट्राय चालू आहा तुमी एक फावटी फोर्स मारल्यार ओके तांगे चीफ आहा तेजे कडेन उलयात बरें या ओके ह्या दोनी कामाचो सांगड प्रॉब्लम कितें आहा ना इलेक्ट्रिकल केबल आनी वॉकेबल बरोबर वचना ताजी मॅग्नेटीक इंडक्शन आसा पळय न्ही तें इफेक्ट करता तातूंत भितर एक गॅप जाय पडटा म्हणून इलेक्ट्रिकल केबल अलॉंग वीथ हो वचना म्हणून एक प्रॉब्लम आसा तेजेर कितेंय रिजॉल्व जालें जर जाय ताका कॅपिंग बी करून वचपाचें ताजें हें आसता पळय न्ही फ्लक्स तो इंटरफियर जाता दोनी लायनी भितर सो परत एक फावटी तुमच्या सगळ्यांक मनकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा हांगच्यान आमी आतां वेल्लें वतले वेल्लेच्यान आमी हांगा वतले बिचुंद्रे नेत्रावळी आनीक नेत्रावळीच्यान मागीर परत आमचे उगे भाटी रोड आसा मेन रोड आनी ताच्या नंतर 11क आमचे मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर आनी रवी नायक हांगा येतले हातूंत भितर सेंट्रल गव्हर्मेंटाची ती स्किमींतल्यान आमी ही हँडीक्राफ्ट विलेज केल्ली आसा उगे सो आयज दनपार पर्यंत ह्या 20 कोटीच्या कामाचो प्रारंभ जाता देव बरें करूं तुमी कितें घेतली